हाय, देव बरो दीस दिवं सगल्यांक. सगल्यांक पास्कांची बरो वावड येता. हॅपी इस्टर. देवान आमचेर, तुमचेर, सगल्यांचेर साबार बेसांवां घालूं आनी ह्या संवसारांतली दुयेंस पिडा पयस करून आमचें गोंय हो आख्खो संवसार शांतीचो, सुखाचो करून मागता. आयज 31 तारीख आनी कशी बघता सांगूंक आमचो कॉमेडियन मायरन, कॉमेडियन सेल्वी हाचो पूत कॉमेडियन मायरन हाचो नवो तियात्र आयज रिलीज जाता. तियात्राचें नांव म्हजो डॅडी. सदांचीच परी ह्या तियात्रान टॉप मोस्ट कलाकार आसात, ते ह्या तियात्रान भाग घेतात आनी एक बरो तियात्र म्हज्यान तुमकां खात्री दिवंक जाता. बरी कॉमेडी, चड बरी कॉमेडी, त्या भायर बरी कांतारां, बरी पार्ट ह्या तियात्रान तुमकां पळोवंक मेळटा. कॉमेडियन मायरन हाचो नवो तियात्र, तियात्राचें नांव म्हजो डॅडी. कॉमेडियन सेल्वी हाच्या उमर उगडासाक हो तियात्र आमी तयार केला. एक बरो तियात्र, हांव खात्री दिता. तर येयात आनी पळयात कॉमेडियन मायरन हाचो बरो तियात्र म्हजो डॅडी. हांव लॉरी ट्रवसो आख्खी टिमीच्या नांवान, म्हजो डॅडी ह्या ट्रुपाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा.